नमस्कार. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्त हांव जयेश राव तुमच्या मुखार सेगीत तिसऱ्या वर्सा घेवन येता. कोंकणी भाशेचें, कोंकणी संस्कृतायेचें आनी कोंकणी गिन्यानाचें ज्ञान हांगासर कसाक लागतलें आनी ह्या मंथनांतल्यान खंयचो पंगड जैतिवंत जातलो ती ही माळ सोंपल्या उपरांत कळटलें. हांगासर उपस्थित सगळ्यांक हांव येवकार दितां. गोंयच्या विंगड विंगड भागांतल्यान आयिल्लीं उच्च माध्यमीक विद्यालयां आयज हांगासर उपस्थित आसात. प्रेक्षकांनी नोंद घेवची. ह्या सगळ्या महाविद्यालयांक कोंकणीच्या ज्येश्ठ साहित्यिकांच्यो 2 कथा पाविल्ल्यो आनी ह्या कथांचो गहन अभ्यास, चिंतन आनी मनन करून ती आयज हांगासर पावल्यात. तर पयले फेरयेन ह्या 2 कथांचेर आदारीत प्रश्न आमी तांकां विचारतले आनी तांच्यो जापो आमी मेळयतले. हे 2 कथा जाले आशिल्ले पणजी आतां म्हातारे जाल्या अना मांब्रो हांचो कथा जालो आनी दुसरो कथा जालो आसा व्हंकल पावणी चंद्रकांत केणी हांचो. तर पयले फेरयेक आमी सुरवात करुया. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्त 2012 आयज हांगासर सुरवात जाता. तर पयल्या गटान जे 4 पंगड आमकां लाभल्यात तांची आमी वळख करून घेवया. पयल्या पंगडान आपली वळख दिवची. म्हजें नांव शनायडा मतायस. हांव सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालया म्हापसा हांगासावन आयलां. म्हजें नांव दक्षिता सलगांवकर. हांव सेंट झेवियर्स उच्च माध्यमीक विद्यालया म्हापसा हांगासावन आयलां. तुमच्या पंगडान एक आगळे वेगळें नांव दिलां. ह्या नांवाचो अर्थ आनी हें नांव तुमी कित्याक घेतलें तें समज स्पश्ट करशात. जुवारी ही गोंयची एक मुखेल न्हंय आनी आमी सगळींच जाणां. आनी ही न्हंय आमच्या गोंयाक 2 भागांनी वांटून दिता, दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय. आनी ह्या न्हंयेक लागून आमच्या गोंयच्या भावांचें उदारपसण जाता. आनी हाकाच लागून आमी आमच्या पंगडाचें नांव जुवारी अशें नेमलां. बरें आसा. पंगड जुवारीक येवकार दिवया. आमचो दुसरो पंगड. म्हजें नांव सनीश नायक. हांव मुष्टिफोंड उच्च माध्यमीक विद्यालय हांगासरल्यान आयलां. म्हजें नांव दिक्षा नायक. हांव मुष्टिफोंड उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयलां. हांवें आमच्या पंगडाचें नांव रविंद्र अशें दवरलां कित्याक रविंद्र केळेकार हे कोंकणींतले एक व्हड आनी ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ साहित्यीक आसले. कोंकणी अस्मितायेचें राखण आनी कोंकणी भाशा आनी हें सोडून कोंकणी समाजाचे उदरगती खातीर ते खूब वावरल्यात. कोंकणीच न्हय जाल्यार हिंदी, मराठी आनी गुजराती भाशांत सुद्दां तांणी साहित्यीक निर्मणी केला. देखून तांकां मान दिवपाक हांवें हें नांव नेमलां. रविंद्र पंगडाक येवकार दिवया. रविंद्र केळेकर ह्या मनशान कोंकणी समाज, कोंकणी साहित्याक देश न्हय तर अंतरराष्ट्रीय पावण्यार पावयलें. तांचें शुभ नाम घेवन तुमी हांगासर सुरवात केल्या. तुमकां येवकार. आमचो फुडलो पंगड. म्हजें नांव युगा नायक. हांव MES उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयलां. म्हजें नांव रुद्राणी तिरोडकर. हांव MES उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान आयलां. आमच्या टिमीचें नांव मायभास आसा. आवय आनी आवयपूय ही सर्गा परस श्रेश्ठ अशें रामाचें एक वचन आसा. ह्याच वचनाक हांव आनी एक उत्तर जोडीन तें म्हणजे मायभास. आमची मायभास कोंकणी आवय आनी आवयपूय सारकीच श्रेश्ठ आसा. आमकां तिचो खूब अभिमान. देखून आमी आमच्या पंगडाक मायभास हें नांव दिलां. तरणाट्या भुरग्यां मदीं मायभाशे खातीर आशिल्लो मोग आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. मायभास पंगडाक आमी येवकार दिवया. ह्या गटांतलो आमचो चवथो पंगड. म्हजें नांव रामनाथ मधुसूदन शानबाग आनी हांव रोझरी उच्च माध्यमीक विद्यालयासान आयलां. म्हजें नांव संजुक्ता रेडकर आनी हांव रोझरी उच्च माध्यमीक विद्यालय हांगासून आयलां. म्हजे पंगडाचें नांव जावन आसा डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर. डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर हे गोंयचे व्हड सपूत. तांचो जल्म माशेल गांवांत जाल्लो. ते एक CSIR डायरेक्टर जनरल आसले. CSIR म्हणल्यार कावन्सील ऑफ सायंटिफीक अँड इंडस्ट्रियल रिसर्च. भोवमानेस रघुनाथ माशेलकार गोंयचें एक व्हड व्यक्तिमत्व. ताणें गोंयानूच न्हय, भारतारूच न्हय तर पुराय जगभर गोंयकाराचें नांव फामाद केलां. तांचें नांव घेवन हांगासर हो एक पंगड आयिल्लो आसा. तर परत एक फावटी ह्या 4य पंगडांक ताळयो पेटून येवकार दिवया. तर आमी पयली फेरी हांगासर सुरू करतात. सर्तकांनी नोंद घेवची. तुमकां ज्यो 2 कथा मेळिल्ल्यो त्या कथांचेर तुमकां प्रश्न विचारतले. दर एक बरोबर जापे खातीर तुमकां 10 गूण मेळटले. तर आमी पयलो प्रश्न जुवारी पंगडा खातीर विचारया. मिनाक्षीचे केंस कशे आशिल्ले?
भासाभास चल्ल्या. प्रश्न परत एक फावटी विचारता. मीनाक्षीचे केस कशे आशिल्ले? मीनाक्षीचे केस भांगराळे आसले. जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन रवींद्र पंगडा खातीर वता. मीनाक्षीचे केस लांब आनी रस्मी आशिल्ले. जाप बरोबर आसा. ह्या बरोबर जापे खातीर तुमकां 10 गुण मेळटात. आमचो फुडलो प्रश्न तुमचे खातीर. तिबलूक ल्हानपणा सावन कसलो नाद आशिल्लो? तिबलूक ल्हानपणा सावन वाचपाचो, बरोवपाचो आनी चित्रां काडपाचो नाद आसलो. जाप बरोबर आसा. जी जाप अपेक्षीत आशिल्ली ताच्या कांय चड म्हायती आमकां ह्या पंगडान दिल्ली आसा. तांचे खातीर ताळयो पिडच्यो. फुडलो प्रश्न मायभास पंगडा खातीर. पणजेकार सांजचे कितें करतात? भासाभास चल्ल्या. आस्त बाळगीता आमकां बरोबर जाप मेळटली. पणजेकार जे पयशेकार आसात ते मोटारी घेवन मिरामार वतात आनी पाय आसात ते कांपालार वतात. जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर वता. पणजेकार सांजेचें कितें करतात? पणजेकार दनपारचे जेवून न्हिदून मागीर च्या उठून जातकच च्या पितात आनी मागीर सांजचे ते कोणागेर मोटारी आसात तेंचे ते सगळे मिरामार वतात आनी जेंकां पांय आसात ते कंपालार वतात. जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन जुवारी पंगडा कडेन वता. पणजेकार सांजचे पासयेक वतात. जाप बरोबर आसा. पणजेकार सांजचे पासयेक वतात. तर आमचो फुडलो प्रश्न रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. माधवान अमेरिके सावन कितलीं पत्रां धाडलीं? माधवान अमेरिकेच्यान 3 पत्रां धाडलीं. जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन जुवारी पंगडा कडेन वता. तुमकां हाची जाप कळटा? माधवान अमेरिकेच्यान 4 पत्रां धाडलीं. जाप एकदम बरोबर आसा. तर अशे तरेन पयली फेरी हांगासर सोंपता. कांय खिणानच आमी आमच्या दुसऱ्या फेरये कडेन वळुया. तर आमच्या दुसरे फेरयेक हांगासर सुरवात जाता. ह्या फेरयेचें नांव आसा व्याकरण फेरी. ह्या फेरयेंत ह्या सर्तकाचें कोंकणी भाशेचें व्याकरण आमी तपासतलीं. तर आमचो पयलो प्रश्न रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर. तुमकां फळ्याचेर एक चित्र दिश्टी पडटलें. हें चित्र पळोवन तुमी रास वळखूंक जाय. तुमचे खातीर चित्र. सवण्यांचे भिरे. सवण्यांचे भिरे. जाप बरोबर आसा. ह्या बरोबर जापे खातीर तुमकां 10 गुण मेळटात. फुडलो प्रश्न मायभास पंगडा खातीर. फळ्यार दिसपी चित्र पळोवन रास वळखात. मनशांचो पंगड. जाप बरोबर आसा. अपेक्षीत जाप आशिल्ली मनशांचो जमो. आमी हाका पंगडी म्हणू शकतात. तांचे खातीर ताळयो पेटात. फुडलो प्रश्न रवींद्र पंगडा खातीर. फळ्यार दिसपी चित्र पळोवन रास वळखात. आडसरांचो घोस. जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन जुवारी पंगडा कडेन वता. नाल्लांची रास. जाप बरोबर आसा. नाल्लांची रास. हाच्या फुडलो प्रश्न जुवारी पंगडा खातीर. फळ्यार दिसपी चित्र पळोवन रास वळखात. केळ्यांचो घोस.
जाप चुकल्या. प्रश्न खो जावन रघुनाथ माशेलकर पंगडा कडेन गेला. केण्याची रास. जाप चुकल्या. खो जावन प्रश्न मायभास पंगडा कडेन वता. केळ्यांचो घड. जाप एकदम बरोबर आसा. केळ्यांचो घड. तर दुसरी फेरी हांगासर सोंपल्या. 2 फेऱ्यो जाल्या उपरांत ह्या पंगडांचे गुण कितके आसात ते आमी पळोवया. रघुनाथ माशेलकर पंगडाक मेळ्ळ्यात 10 गुण. मायभास पंगडाक मेळ्ळ्यात 20 गुण. रवींद्र पंगडाक मेळ्ळ्यात 20 गुण. आणि जुवारी पंगडाक मेळ्ळ्यात 30 गुण. तर आमी आतां हांगासर आमची तिसरी फेरी सुरू करतात. तिसरी फेरयेचें नांव जावन आसा कापीण फेरी. ह्या फेरयेंत तुमकां फळ्याचेर चित्रां दिश्टी पडटलीं. ते चित्र तुमी वळखूंक जाय. दर एका बरोबर जापे खातीर 5 गुण मेळटले. जाप जर चुकली जाल्यार तुमचे 5 गुण वजा जातले. तर सगळ्या पंगडांनी कापणीचेर आपलो हात दवरचो. तुमचे खातीर पयलें चित्र. ह्या चित्रांत दिसपी व्यक्तिमत्व वळखात. वेळ सोंपलेलो आसा. खंयच्याच पंगडान हांगासर कापीण वाजोवंक ना. तर हो प्रश्न खो जावन प्रेक्षकां कडेन वता. फळ्यार दिसपी चित्र वळखात. जाप बरोबर आसा. फादर प्रताप नायक. कोंकणी भाशेक फादर प्रताप नायकान भोवच बरें योगदान दिल्लें आसा. आतां आमी फुडल्या चित्रा कडेन या. फुडलें चित्र तुमच्या खातीर फळ्यार दिश्टी पडटा. वेळ सोंपला. प्रश्न खो जावन प्रेक्षकां कडेन वता. प्रश्नाची जाप आसा तुकाराम शेट. कोंकणी मळार एक नेमाळे चलोवन ते कोंकणी खातीर आपलें योगदान दितात. कोंकणी भाशे खातीर आपलें पुराय जिवीत ताणें ओपून दिल्लें आसा. फुडलें चित्र तुमचे खातीर दिसता. चित्र वळखात.